राज्यातील प्रायव्हेट टॅक्सी चालक आंदोलनाच्या पवित्र्यात असून पुढील आठवड्यात सरकारविरोधात निषेध नोंदवण्यात येणार आहे। त्याचबरोबर प्रायव्हेट टॅक्सी चालकांना माफिया म्हणून त्यांची प्रतिमा मलिन केली जाते। प्रायव्हेट टॅक्सी चालक माफिया असल्यास सिद्ध करून दाखवावे असं आव्हान त्यांनी सरकारला दिलंय। The present government, I think, wants to change the demography. गोंयची demography change करूं सोदिता. म्हणजे जे गोंयची पॅटर्न आहा, आमी गोंयकार बरे जावं हिंदू भाव जावं क्रिस्तांव भाव जावं बरे भाशेन आमी we are having a different demography in Goa. They want to change it by introducing systems where आणि तितले outsiders will be part of Goa. आता I am calling upon all rickshaw owners associations, motorcycle pilot associations, tourist at the buses operations or bus operators to join this strike. And I want to tell them, thanks सांगू सोदिता हांव की today it is the taxi business, tomorrow it will be your businesses. We are this whole strike, this whole exercise what we are conducting is we are going against the government. So we want all of them to join us. So आमकां जाय की म्हाका जाय की आमगे टॅक्सी वाल्यांगे इशू गव्हर्मेंटान बसून सेटल केल्लो नाजाल्यार they will be forced to protest. They have had protests before. I don't want them to go any violent way. I want them to go in a nice way to see that the issue is settled. Now I want MLAs also to tell their views, because whether they want to help the real Goans. Taxi वाले जे ओरिजिनल Goans आहे ते जायत टॅक्सी वाले आहे. आता our action is nothing, but we want to have a silent protest against the app, against Goan interest पडे हा तेजेर, and then we want to go in for a big protest. But before that, we want to tell the government, sit across and settle it, because we are not rather they are the taxi associations and taxi all associations are not mafias. They have not to be treated differently. They have to be settled. So this is our demand before the next plan of action. Of a silent protest. Thank Mafia Mundaini, so we are going to have a silent protest. Yeah. Panjim, we will have it in Panjim. And by next week we are going to have the protest. And then after that we are going to have a grand meeting. We will request the Chief Minister to intervene also. If he doesn't have, then we will have a bigger meeting and bigger protest. एअरपोर्टाचेर जे पळय येलो ब्लॅक टॅक्सी स्टँड आसा थंय सगळ्याक डिस्प्ले केल्ली आसा रेट अलॉंग विथ द किलोमिटर्स, आनी ही रेट जी दिल्ली आसा पळय ती गव्हर्मेंटानूच दिल्ली आसा. आनी आमचें कशें आसा कावंटरा वयल्यान रिसीट वयता कस्टमराक, जे पळय आतां माफिया म्हणटा न्हू तेजेर हांव सांगूंक सोदतां. माफिया म्हणटा जाल्यार तुमी RTO कंप्लेन करूंक जाता अलॉंग विथ द स्लीप. तेजेर गाडयेचो नंबर आसता आनी तेजेर सगळे डिटेल बरयले आसता. इफ यू हॅव एनी कंप्लेन यू कॅन कॉन्टॅक्ट टू क्लोजस्ट पुलीस स्टेशन. आमची टॅक्सी तूं पुलीस स्टेशनाचेरूय व्हरोंक जाता जर आमी ओवरचार्ज करता जाल्यार. हे आमच्या रिसिटीचेर बरयल्लें आसा, म्हळ्यार आजून मेरेन कोणाची कंप्लेन केल्ली ना. आतां कोण माफिया म्हणटा पळय. आनी दुसरें कितें आतां सरकार म्हणटा की आमकां 1800 गोवा एप्सवाले आसा, 30,000 तांकां जॉयन जा म्हणटा. आमी 30,000 ड्रायव्हर आसा, तांकां आतां 1800 आमी जॉयन जावपाचें. तुमकां दिसता गोंयकार कशें? विधानसभेन कशें आसा, जे कडेन 21 आमदार पडटा ते रुलींग पार्टी मरे सारकें. आमी सगळे एकठांय आसा. आतां तुमकां दिसता ते आमी सगळे ट्युरिस्ट टॅक्सी आसा, हितून आमचे येलो ब्लॅक टॅक्सीवाले आतां सगळे हितून डिस्क्रिमिनेशन कांय ना. नॉर्थ गोवा, सावथ गोवा, येलो ब्लॅक कांय ना. आतां आमी सगळे टॅक्सीकार आनी हेवूय बी नीज गोंयकार, स्वाभिमानी गोंयकार. CM म्हणटा हाका आमकां आतां आमी गोवा मायल्साक जॉयन जावपाचें म्हणून, कित्याक आमी ओवरचार्ज करता म्हणटा तो. आमी CMाक हेच्या पयलीं सांगलां आनी आतांय सांगता आमी की आमी ओवरचार्ज केन्नाच करूंक ना. आमकां पळय गॅजेटेड कितें रेटी दिल्या पळय आजून पासून, त्यो बीन आजून त्यो रिवायज जावंक ना रेटी. 2014 पळय हें जाल्लें पळय तेच्या उपरांत ती लास्ट हें जालें, तेच्या उपरांत रेटीच रिवायज जावंक ना. आनी तेच रेटीचेर आमी आहा. तरी पूण CM म्हणटा आमी हें करता म्हणून, कितें ओवरचार्ज करता. CMान मातशें गोंयान खंयच्या हॉटेलांनी ताका खबर आहा, एवरी 2 मंथ्स हॉटेलांच्यो रेटी अप एंड डावन जाता, चडटा देंवता चडटा. ते CMाक चलता, ते लोकांक ट्युरिस्टांकूय चलता. फ्लायटाच्यो रेटी एवरी टायम चडटा देंवता.
तेंय चलता ट्युरिस्टांक आनी सीएमाकूय चलता. फकत हे गरीब टॅक्सीवाले पळय इतलीं वर्सां पळय पोटाक लागून आपल्या पळय आख्खो दीस रात पळय त्रास काडटात पळय तेच तो सदांच चोर चोर आनी ओवरचार्ज करून करून हें करता म्हणटा. गोवोरमेंटान दाखोवचें की कितले आमी माफिया केल्या पळय ते. हांव गोवोरमेंटाक नंबरूय दिता, म्हाजे गाडयेचो नंबर दिता, दाखोवच्यो म्हाजेर आनी म्हाज्या बापायचेर कितल्यो कंप्लेनी आसा पळय त्यो. सेकेंड थर्ड ऑफ हे आतां जे तुमी पळयलां आसतले फेसबुकार कोण कमेंट करतात, कोण लायक करतात, कोण शेअर करतात, कितें करतात. हांव तांकां हांगा प्रेसाच्या माध्यमान विचारूंक सोदता कितलेशे जाण टॅक्सी यूज करतात, कितलेशे जाण टॅक्सी घेवन वयतात भोंवतात ते तुमी माफिया आयज आमकां म्हणटात. पयलीं टॅक्सी यूज करात, बसात टॅक्सीनी, तेन्नाच तुमकां कळटलें कोण माफिया ते. टॅक्सीकार जशे उबे रावता भायर तशे वताक उबे रावात, जेन आसतना रावतात तशे जेन आसतना रावात, रातभर ड्युटी करतात तशे ड्युटी करून रावात, तेन्ना तुमकां रायट आसा फेसबुकार कमेंट करपाक. That we have 30,000 vehicles in Goa. Let us assume only 10,000 vehicles are on duty, must be doing around 10,000 trips a day. How many complaints of overcharging reaches to the Director of Transport? Very, very negligible. So complaints are always there in every business. But the fake campaign which is being launched against us is primarily aimed at introducing cab aggregators in Goa. म्हाका हे प्रसार माध्यमांतून इतकें सांगूंक सोदता हांव सीएमाक की तेणी जे हें कितें हाडलां कॅब एग्रिगेटर्स ते हाडपाचें ना. जशें म्हाज्या एंटनी कलिगान सांगलां द सेम अनइकॉनॉमीक कॉम्पिटिशन्स हे हांगासर चलपाचें ना. आनी सेकेंड थींग म्हटल्यार TTAGन आमच्या भितून इंटरफियरन्स जावपाचें ना. कित्याक TTAG हे हॉटेल इंडस्ट्रीचे सगळी लॉबी आसा, तांकां टॅक्सी ओनर्स आनी ड्रायव्हरांचे कांयच खबर ना. इतकें सांगून हांव